नमस्कार. काल जेन्ना हंगर स्ट्रायक चालू आशिल्लो जो आमचो आमदार विरेश बोरकर तेन्ना CM येयलो. CM मागीर सांजचो येयलो आनी तेजे कडेन डिस्कस करतालो. जाल्यार तेन्ना आमी आशिल्ले बसलेले CM आमचो विश्वेश नायक जो पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आसा तोय बसलेलो. तेजे फाटल्यान हांव आशिल्लो आनी आमचो रोहन आशिल्लो, मागीर विरेश लिसियो अशें करून सगळे मनोज आशिल्लो आमचो प्रेजिडेंट. जाल्यार सगळें डिस्कशन चालू आशिल्लें आनी तेन्ना तो CMाचो जो आवाज आसा तो मिडिया आशिल्ली सायडीच्यान, मिडिया कडेन पावनासलो. इवन आमचे फुड्यान फाटल्यान बसले विश्वेशा सायडीन, सो आमचे फुड्यान पावनासलें. जाल्यार विश्वेशान एक बरें केलें, तेणें मोबायल काडलो आनी फुडें ते कितें उलयता तें रिकॉर्डिंग करपाक लागलो. कित्याक हो जो गोंयचो CM आसा हेजेर कशें आसा, विश्वास धरपाक शकना. जेन्ना कितें तरी रिटर्न कितें तरी जाय तो फक्त एश्युरन्स दिता आनी आमी एक्शन घेता, हें तेगे सदां स्टेटमेंट आसता. आनी जालें, डिस्कशन जालें आनी जेन्ना उठोन वयतालो तेन्ना खूब बरें दिसलें. विश्वेश नायक आसा तेणें उठलो आनी ताका तसोच मोबायल रिकॉर्डिंग चालू आशिल्लो. तेणें ताका विचारलें, आपल्याक सांग म्हटलें, CM तुमी ऑर्डर दिल्ली काय म्हणून. विरेशा जेन्ना सपना वयल्यान ओडीत हाडलो, ही ऑर्डर तुमी दिल्ली काय म्हणून. खूब मनाक बरें दिसलें. हेणें स्ट्रेट क्वेश्चन केलो विश्वेशान, कित्याक CMा कडेन आन्सर ना, ओग्गी गेलो. आनी तेजे नंतर कित्याक आमी जेन्ना धगधगताले, कित्याक विदेशा असो ओडपाक शकना. आनी ताका ओड तेन्ना तेगे तकले कितें जाल्लें, माने कितें जाल्लें, ताका कोण रिस्पॉन्सिबल आशिल्लो. सो विश्वेशान विचारलें, एकदम बरें दिसलें. आनी थंयच मागीर आमचो प्रेजिडेंट आशिल्लो मनोज परब, सो ताणें ताका बस म्हटलो. विश्वेश तूं बस, सो सद्या आमी विचारची न्हू, प्रत्येका राग आसा पूण सद्या आमी विचारची न्हू, सो बस म्हटलो. सो मेन मुद्दो आयज सांगपाचो ते म्हटल्यार जे मिडियान दाखयलें की आमचो प्रेजिडेंट मनोज परब आनी जो सेक्रेटरी आसा विश्वेश नायक पार्टीचो, तेंचे भितर झगडी, अशी झगडी बी कांयच नाशिल्लें. आमी थंय विटनेस आशिल्ले, सामके तेंकून आशिल्ले. आनी खूब एकदम बरें दिसलें. विश्वेशान जो क्वेश्चन केलो CMा आनी CMा कडेन आन्सर ना, हो फक्त विश्वेशाचो क्वेश्चन नाशिल्लो, प्रत्येक गोंयकाराचो क्वेश्चन विश्वेशान विचारलें. सो विश्वेशाक धन्यवाद. आनी अशें कांयच नाशिल्लें. जे शक्ती जी मनोज परब, विरेश बोरकर आनी विश्वेश नायक ही आमची गोंयची शक्ती, जेणे आमकां युनायट केल्ले आसा, आमकां आवाज दिल्ले आसा. जशें युनिवर्स पावर म्हणटा आमी, ब्रह्मा विष्णू महेश, तशी ती आमी शक्ती. आनी ते केन्नाय सेपरेट जावपाना, ते सदां युनायटेड आसतले. हे मिडिया कितलीय झगडी लाव, हे झगडी लायले, हे आमी युनायटेड आसतले. आनी आमी जे रिव्होल्युशनरी, आमी गोंयकार जे हे शक्तीन आमी एक केल्ले आसा, हे सदां आमी तेंचे वांगडा आसतले इन एनी सिच्युएशन. हें सांगून सगळ्यांक थँक्यू, धन्यवाद.